चे कॅन्टीन एसेंब्लीन हांवें सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दिवचे म्हणून डिमांड केल्लो. म्हाका दिसता तांणी सेल्फ हेल्प ग्रुपांक दिवंक ना. आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें कॉन्फेडरेशन जें आसा तें रविंद्र भवनान कॅन्टीन चलयताले तेन्ना भायल्यान लोक येवन थंय जेवपाक रावताले आनी तें सारकें असली गोंयचें म्हळ्यार कारतात गोंयचें जेवण आशिल्लें आनी तें खरें गोंयकारपण थंय दिसतालें आनी कॉन्ट्रॅक्ट दिवपा खातीर कितें घेतलां आसतलें आनी तो कॉन्ट्रॅक्टराक तें सबसिडायज दिवपाक जायना आसतलें आनी हें ताका विचारपाक तांचे कडेन तोंड ना कित्याक ताजे कडच्यान कितें तरी घेतलां आसतलें. ही परिस्थिती जाल्या गोंयांत. सगळ्या कडेन लेन देनूच आसता आनी लेन देना खातीर सबसिडायज मागीर दिवंक जायना आनी सर्वसामान्य मनशाचें ते विसरल्यात. जे मनीस क्रेडीट घेतात की आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बांदलें, आमी कलेक्टर ऑफीस बांदलें, तांकां हो तुवें प्रश्न घालूंक जाय की तांकां खबर आहा काय म्हणून की तांचे मतदार तांचे कार्यकर्ते ज्यांचे ते मेळावे घेतात तेय थंय वतात आनी तांकांय म्हारग घेवचें पडटा काय म्हणून हेच प्रश्न तुवें तांकां घालूंक जाय. म्हजे वतीन हांव हें एसेंब्लीन रेज करतलो की सर्वसामान्य मनशाक सबसिडायज्ड जेवण जें मेळूंक जाय कित्याक फायनली तात्याक थंय गिरायक पडचें न्ही पूण त्या मनशाक भितर ते बायलांक पडचें म्हणून आमचो डिमांड आशिल्लो. नाजाल्यार सगळे तात्यान वताले. सो हें काडून ताणें असले जर कमर्शियलूच एंटरप्रायजाक भितर दिल्लें आहा आनी तो तात्या इतल्याच जर म्हारग लायता जाल्यार कितें फायदो जालो. सो हें लेन देना शिवाय अशें जावंकूच शकना कित्याक इट इज मेंट टू बी सबसिडायज्ड फूड फॉर द कॉमन पीपल. कॉमन पीपल ओनली गो टू द कलेक्टर्स ऑफीस. आय डोंट गो, आय सेंड समबडी. जो कॉमन मनीस वता ताका सबसिडायज मेळूंक जाय. तें हेंच न्ही, इवन आतां ते फेसिलिटेशन सेंटर जे आमी घाल्लें थंय कितें करपाक पसून ते पयशे घेतात. मागीर RTOन एजंट आशिल्लो आनी हांचे भितर फरक कितें जाली, सेम जालें तें. दीस इज इन्स्टिट्युशनलायज करप्शन. सरकाराचे प्रोटेक्शन आनी सरकाराच्या लेबलाचे अंडर तुमी लोकां कडच्यान पयशे घेतात फॉर समथींग वीच डज नॉट नीड मनी एट ऑल. फुकट जावंक जाय मरे ती वस्त. ताजेर पयशे कशे घेतात आनी खावपाक जें कितें दितात तें ते म्हारग दितात. हातूंत सबसिडी पण ती उतारूच ना. सर्वसामान्याचे ते विसरलेले आहा.